There is growing public support for Romi Lipi to be recognized as official script for Konkani. Protagonists called for support to the private members' bill in the Goa Assembly which propounds the teaching of Romi Konkani in schools. They said that the Romi script is used in theatres, songs, in church and in conversations. म्हाका कोंकणी भाशेचो खूब मोग, पूण इस्कॉलान देवनागरी लिपी आवड म्हणून कोंकणी शिकपाची आवड उणी जाली. आतां हांव रोमी लिपींतल्यान कोंकणी वाचतां तियात्रांनी आनी कोंकणी फिल्मान कामूय करतां. हें सगळें रोमी लिपींतल्यान. इस्कॉलांत रोमी लिपी शिकयलेली जाल्यार कितलें बरें जावपाचें न्हय. देखूनच हांव ग्लोबल रोमी लिपी अभियानाचे दोनूय प्रस्तावांक म्हजो तेंको दितां आनी तुमी दिवचो म्हूण विनोती करतां. घरांत पवित्र पुस्तक बायबल रोमी लिपींत बरयलोलो वाचता. वॉट्सॅप जावं फेसबुकार वा दुसऱ्या कसल्याय समाजीक माध्यमाचेर आमी कोंकणी बरयता तेन्ना ती रोमी लिपींतल्यान बरयता. कोंकणी वापरता ती रोमी लिपींतल्यान बरयता. ह्याच खातीर गोंयांत इस्कॉलांनी रोमी लिपींतल्यान कोंकणी शिकोवची जी मागणी ग्लोबल रोमी लिपी अभियान हांणी घातला तें सरकारान मानून घेवचें म्हूण मागणें कोत्ता. ग्लोबल रोमी लिपी अभियान आनी जो प्रस्ताव मांडला रोमी लिपी स्कॉलांत शिकोवंक सुरू करचो म्हूण ताका म्हजो तेंको. हांव स्कॉलाक वेताना म्हजो यावडो आसलो ल्हानूच आसतना रोमी लिपी शिकपाचो, पूण ती संदी म्हाका त्या वेळार स्कॉलांत मेळ्ळी ना. हांव कोंकणी शिकली खरी, पूण ती देवनागरींतल्यान, जाचो वापर म्हाका आज जायना. आतां हांव जो वावर कोत्तां म्हज्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितांत म्हज्या वावराची सुवातेक जावं फिरगूर सोबीत वारादान व दिवसिजीच्या मळार जावं म्हज्या बरोवपा उदेशी कांतारांनी उलोवपांनी तियात्रांत चलचित्रांत अभिनय करतना कसलेय कार्यावळीची सुत्रां सांबाळटना जी भास हांव उजार कोत्तां ती दुसरी खंयचीच न्हय पूण आमची रोमी कोंकणी. देखूनच हांव म्हणटा आमी ल्हानूच आसतना भुरग्यांच्या काळजांत रोमी कोंकणीचें बी किर्लांक गरज. ती स्कॉलांत आसतना ही भास तांकां शिकयल्यार चड बऱ्याक पडटलें. देखून एक विनंती जी चळवळ ग्लोबल रोमी लिपी अभियान हांणी सुरू केल्या तांकां तुमचो आमचो सगळ्यांचो तेंको आनी सहकार दिवया. आमची रोमी लिपी वाचूंक बरोवंक उलोवंक शिकुया आनी ती सांगातान सांबाळूंक वावरुया. Like, subscribe, and get notified.